राज्यांत जायतीं रस्त्या कुशीक आशिल्लीं झाडां प्रवाशांक धोको निर्माण करतात. चिखले वास्को वाठारांत आयज एक दुचाकीचेर एक व्हड झाड पडून चालक गंभीर जखमी जाला. दुचाकी चालकाक चिखले हॉस्पिटलांत दाखल केला. ह्या घडणुकेक लागून येरादारीची बरीच गच्चमुड्डी जाली. उजो पालोवपी जवानाच्या अधिकाऱ्यांनी घडणूक थळार धांव घेवन परिस्थिती नियंत्रणात हाडली. पळयात. आमी इन्फॉर्म केलें इमिजिएटली. तर आतां पावसाचे दीस ना, तरी पण ओल्ड ट्री आसलेलो रोडाच्या सायडीन वयर प्रायवेट प्रॉपर्टी. तो वयल्यान कोणाचेर पडलो आनी टू व्हिलरवाल्याक मातसो मार लागला थंय. ताका चिखले हॉस्पिटलान शिफ्ट केला. तर आतां एकटो जाल्लो? आतां एकटो दोग जाण आसले, आमकांय खबर ना. ताका इमिजिएटली शिफ्ट केला. आतां वचून आमी वेरीफाय करता, कितलो मार लागला तो पळयता. आनी पीडब्ल्यूडी एक्चुली आतां एक लेटर करपाक जाय की जे रोड सायड जे trees posing threat to the users of the road, they should be trimmed. फाटल्या दिसान पावसा टायमार ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान ऑलरेडी झाडां बिडां ट्रीम केल्ली. तर परत एकदां सर्वे करपाची गरज आसा तेंच्यांनी आनी अशे इन्सिडंट परत जावपाक जायना म्हणून. लकीली आतां तेजें लायफ तितलें हें जावना, नाजाल्यार व्हडले इन्सिडंटय जावपाक शकता.